बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. किती आजाका तू मग फौज झाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थूया. ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. Psalm chapter 62 verse 8 बघायचे न्हू. सकाळीच्या वेळार उतार आमकां अशें म्हणटा, आयचो दीस तुमच्या जिणेंतल्याचो एक आशिर्वाद आसो, हे बेसांव आसो, कृपेन भरलेलो जावं दी. देव तुमची मुखां मोळां परजळेशे करूं. देव तुमच्या आदाराक रावू. सगळ्या वायटांतां सर्वेस्पर देवस तुमकां राखोन व्हरू. तुमच्या कुडीचेर खंयची पिडा जैत वरिना जावं, खंयची अस्कत काही जैत वरिना जावं. तो पवित्र आत्मो आज तुका आदार दिवं, राखोन व्हरू, सांबाळून व्हरू. मात्र न्ही, त्या पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकोंक आमची काळजां आनी आमची मनां आयती जावच्या खातीर आज मागून हो दीस आज आमी आराम करया. तसो साताचो पवित्र आत्मो जुवा प्रमाणे शुभ वर्तान 22-16-13 साताचो पवित्र आत्मो आज आमच्या थंय देवन येवन दी. सत आमकां कळीत करून दी. साताच्या वाटेर चलूंक आमकां सकत बळ कृपा लाभून दी. म्हणून ह्या सकाळीच्या वेळार आमी मागया. घेवया उतार. Psalm chapter 62 verse 8. परचे सदांच ताचेर विश्वास दवर. फर्स्ट पॉइंट, परचे सदांच ताचेर विश्वास दवर. दुसरे पॉइंट अशें म्हणटा, ताचे मुखार तुझे काळीज उगड. थर्ड पॉइंट, कित्याक तो एकलोच आमचो आसरो. कित्याक तो आमचो एकलोच आमचो आसरो. तीन उतरां हांगा आमकां म्हणटा, परचे सदांच ताचेर विश्वास दवर. परचे संवसाराचेर न्हय, परचे तुका आदार दिल्ल्या देवाचेर विश्वास दवर. इस्रायल परसां कश्ट सापडल्या वेळार इजिप्त गांवांत देवाचेर पातळी दवर देवा म्हणून हाक बोब मारले. हाक बोब देवा मुखार तांचे काळीज ताणें उक्ते केले. देवा आमी कश्ट ते आसाव. देवान तांचे काळजाचे अत्रे पळयले. गुणाय ताणें उलो मारले, मागणे पळयले. तांच्या दोळ्यांत दुखां ताणें पळयले. तेन्ना देव म्हणटा, हांव म्हज्या भुरग्यांक सोडोवच्या खातीर, हांव म्हज्या भुरग्यांक सोडोवच्या खातीर, मात्र न्ही, दूद आनी मोव व्हाळच्या त्या देशांत तांकां सोडच्या खातीर हांव स्वयं त्या स्वातीर वेतालो. हांव मोयशेक तांच्या मदें धाडटालो आनी असले खुणाकन फारावेचे कडेन धाडून कन सगळ्या म्हज्या परचेक हांव थंयतान भायर काडटलो. तो जावन सामसो देव, तो जावन सामसो देव. म्हज्या मोगाचेर आयचो शुक्राचो दीस एक आशिर्वाद असो जावं दी. शुक्राचो दीस बेसांव असो जावं दी. शुक्राचो दीस कृपेचो जावं दी. परचे सदांच सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. परचे सर्वेस्पर देवाचेर पातये. मात्र न्ही, ताचे मुखार तुझे काळीज उगड. हान्नान
पिनेना मुखार काळीज उक्ते करूं ना हान्ना देवा मुखार काळीज उक्ते केले तिका कळीत असता की पिनेना मुखार काळीज उक्ते केल्ले वयस जाल्यार पयलेच पिनेना केंटा आनी इल्ले तमाशे करताली आनी इल्ले खेपडायो करताली आनी म्हणटाली वांसडी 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 तिका कळीत असते त्या खातीर ती गवली आनी देवा लागीं आपले काळीज तिणें उक्ते केले म्हज्या मोगाचें उक्ते करीचे आमचे काळीज आमच्या देवा लागीं उक्ते करता आमचे काळीज वरान वरां फोनार वरान वरां चॅटिंगान जायते बळे चॅटिंगान ती मेसेज दोळांतली दुका गळची दोळांची कितले फोट कितले स ते म्हाका कळीत ना म्हज्या मोगाचें खंय आमची काळजां आमी देवा मुखार उक्ते केला देवा मुखार उक्ते केल्ल्या इस्रायल परचेक देवान सोडले की काळीज उक्ते केल्ल्या हान्नाक देवान सांडले की काळीज उक्ते केल्ल्या शतपती सोम्यान ताच्या साकरा बरें करूं ना की काळीज उक्ते केल्ल्या विशेष रितीन काळीज उक्ते केल्ल्या कोडकाराच्या जिवितान सोम्यान महान अद्भुतां करूं ना की त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज जायते आमच्या जिवितान अशें जाला की रसनाराचेर विस्वास आमकां उणो जाता आसा कोणेय आमकां हात लायचे कोणेय आमकां बुजयचे तात्कालीक क्षणीक समाधान आमकां कोणेय दिवचे मोगाचें न्हू आज आमचे काळीज उक्ते करया आमच्या सोम्याच्या मुखार कित्याक ताका आमच्या काळजाचे अत्रे कळीत आसा एगडी वाचचे आमी कीर्तनांत 21 वळ 2 एगडी पळया Psalm 21 verse 2 आमकां अशे उतार म्हणटा की ताच्या काळजाचे अत्रेग ताच्या काळजाचे अत्रेग ताच्या काळजाचे अत्रे म्हळ्यार तुझ्या काळजान खंयचे अत्रेग आसा ते तुझ्या देवाक कळीत आसा मुखार तुवें भागयलाय ताच्या वोटांनी केल्ले मागणे ताणे वोटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय तुवें नाकारूं तेच Psalm chapter 20 verse 4 आमकां उतार अशे म्हणटा की तुझ्या काळजाचे अत्रेग तुझ्या काळजाचे अत्रेग तो भागो भागो कित्याक म्हळ्यार तुझ्या काळजान कितें आसा मनशा कळीत जायना मनशा कळीत जायना तळापटी म्हणजे आमच्या काळजा जाय तसो कापाट आसता आमकांच कळीत ना कोण कसो कितें खंय केदाळा मग आमकां कळीत आसा जावं फ्रो आमकां सांगला जावं फ्रो तुका थंय वनपा वयता मरता मनशां तुवें सांगात आसता ना पुरा म्हज्या मोगाचें न्हू तोंडार मात्र काळजांत विंगडत आसता त्या खातीर उत्पत्ती पुस्तकांत 22:4-7 कायनाक देव अशें म्हणटा कायन कित्याक तुझे मुखामळ भावला कित्याक आबेलाची बरी हांवें स्वीकार करून घेवन घेतला म्हणून आबेलाच्या काळजान कपाट नातले जर तूं आज सर्वेस्परा देवा मानता तो जाल्ले वयस जाल्यार कित्याक आज तुज्या मुखामळ भावता आसले कित्याक पाताक तुज्या दारा लागीं राखोन आसले ताची ओडणी तुज्या काळजा भितर आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आयज आमी मागोवंक जाय विशेष रितीन मागोवंक जायच्या दिसा तशेंच सकाळचो पार्ट 2 आज कंटिन्यू करून वयच्या पयले आज आमचे काळीज सर्वेस्परा देवा मुखार उक्ते करया मनशा मुखार येवन पुस्तलोवच्या थोड्या दिसा क्षणीक सूख दिवच्या वस्तू मुखार न्हय आज सासणी जिवी दिवच्या त्या सोम्या मुखार आमचे काळीज उक्ते करून ही 5 सोम्याची 5 बसवणेची उतरां जाणिकले आमी सांगाता म्हणून उसाने Psalm 109 verse 26 तीन पटी विश्वासान म्हणया आमी पाव म्हाका सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार पाव म्हाका सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार पाव म्हाका सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुझ्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार Psalm chapter 119 verse 133 तीन पटी विश्वासान तुवें बसयले त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजेर जैत वरिना जावं या शुक्राच्या दिसा वायट म्हजेर जैत वरिना जावं तीन पटी म्हणया आमी तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजेर जैत वरिना जावं तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजेर जैत वरिना जावं तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे
म्हजी पावलां सांबाळ वाईट म्हजे जैत वरिना जावं. Psalm 141 verse 1 कीर्तन 141 वळ 1 सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका कुमो कर म्हाका कुमो करून तुर्त कर हांव तुका उलो मारतना म्हज्या ताळ्याक कान दी. 3 पटी विस्वासान म्हणया सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका कुमो करून तुर्त कर हांव तुका उलो मारतना म्हज्या ताळ्याक कान दी. सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका कुमो करून तुर्त कर हांव तुका उलो मारतना म्हज्या ताळ्याक कान दी. सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका कुमो करून तुर्त कर हांव तुका उलो मारतना म्हज्या ताळ्याक कान दी. Psalm chapter 141 verse 8 तुका सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हजे दोळे उबारता तुका शरणा येता म्हजो जीव सांबाळ. 3 पटी म्हणया तुका सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हजे दोळे उबारता तुका शरणा येता म्हजो जीव सांबाळ. तुका सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हजे दोळे उबारता तुका शरणा येता म्हजो जीव सांबाळ. तुका सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हजे दोळे उबारता तुका शरणा येता म्हजो जीव सांबाळ. निमाणेकडे Psalm 119 verse 16 तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय. 3 पटी म्हणया तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय तुझे कायदे म्हाका शिकय. म्हज्या सुम्या म्हज्या धन्या या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा म्हजे काळी जावन तुझ्या मुखार उक्ते करता आशीर्वादीत कर बेसावांनी भर कृपेनी भर वायटांत निवार सगळे सांकळेतां सुटकला भंय सगळे सांकळेतां सुटकला भंय तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर या मेच्या महिन्यांत हांव भायर वेता आसतना भितर येता आसतना तुवें म्हाका राखून वरीचे सोम्या जेजू या मेच्या महिन्यांत हांवें हात गेल्या सर कामाचेर सर्गीची बेसावां देवय सोम्या जेजू या मेच्या महिन्यांत मारेकार पिडा वाईट सकत म्हज्या घराच्या दारा लागीं येना जावं दे. जेजू नासरताच्या नांवान आमी हात गेल्या सर कामाचेर आमच्या वावराचेर सगळ्या मांडावळेचेर सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशीर्वादित करो दे. आमेन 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 आमेन. म्हज्या मगाच्यान म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा तशेंच आज माग्या सगळो म्हयनो देव आमकां आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी भरूं दे. तुमच्या मुखामळ इतली खंत आसा की टायर्ड जालात तुमी पुरा आसण्यान आसात. आज तोच सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां आशिर्वादीत करूं दी बेसावांनी भरूं दी. सगळ्या सांकळेतां सगळ्या समस्येतां सगळ्या कश्टातां अडकळेतां अडचणेतां तो तुमकां सुटका आनी सगळं प्राप्त करून दी म्हणून माग्या. इकडे उतार आमकां अशें म्हणटा जॉयल चॅप्टर 2 verse 25 and 26 बिर्याणी येतल्या आनी उडतेल्या धेंप्यांनी नाश करतल्या आनी संबडयतल्या धेंप्यांनी तुमचे धाड घालूंक हांवें धाडल्यात. व्हड सैन्यान जितल्या वर्साचें तुमचें पीक ग्राशिलां तितल्याय वर्साचें पीक हांव तुमकां भरती कर दितालो. पळय भोव अपुर्बाचें उतार. ह्या सकाळच्या वेळा म्हणटा की जितले तुमचे पीक लुकसाण जालां धेंप्यांनी येवन जितले तुमचे पीक लुकसाण केलां ताच्या वर्त्या मापान आज हांव तुमकां भरतिकान दितालो. धेंप्यांनी येवन लुकसाण केलें इम्पॉर्टंट न्ही. म्हाका उडास आसा एक हडलेन विलेजीन रान सुवातेर जायते तांचे गादे आसा
एपडी विनालय रितीरेक गांवांत जावन एक व्यक्ती रितीरेक आयिल्लो आनी तो म्हणालो की ब्रदर हांव रितीरेक आयला कित्याक म्हणल्यार फाटल्या 1.5 वर्सां हांव रानांत जावन रान दुकोर येतात थोडे फावटी रानांत रेडे येतात आमचे सगळे शेत मस्तितात मात्र नाही गी आमचे जायते लुकसाण करता आम्ही मागता कांयच प्रयोजनांतल्या बरी आसा कित्याक म्हण कळीत ना त्या रितीरेक हांव आयला रितीरेन बोवा परवेची रिटीट केली आनी आमी सर कांयच करनाका ते गाद्यांत तुमी खंय थंय एक हळ्ळी माणे म्हणल्यार एक ल्हानशें घर म्हळ्यार मुळांत उजो आनी वयर ती न्हिदता कित्याक म्हळ्यार राती कितें मन जाता त्याला धांवडायचें म्हणून जाल्यार हांकां न्हीद पडटा तें मन जाता तें सगळें पाड करता आनी हो व्यक्ती राती आमी थंय न्हिदता एक काम कर राती न्हिदता आसतना बरें करून बायबल वाच आनी माग पळय देव खंयच्याय वस्तू जानवरांक त्या रान जानवरां थंय येवंक दिवचो ना म्हज्या मोगाच्या न्हू अनेक रिट्रीट जायते तेंपा उपरांत ताणें विनाला येवन अटेंड केली आनी तो म्हणा लागलो की ब्रदर हांव सुमार 8 म्हयन्यां पयलीं हांगा रितीरेक आयिल्लो त्या दाळा एक खंती बरी जावन आयिल्लो तुवें सांगल्या प्रमाणेच आमी सांजेर 5 वरां हांवें आनी म्हज्या बायल्यान सगळ्याक रावंड भोंवन वॉकिंग जाल्यार बरी जाता बायबल त्या गाद्यांत आमी वाचूंक सुरू केलो ब्रदर त्या दीस सावन दुसऱ्यांच्या जाग्यार दुसऱ्यांच्या त्या सुवातेर रानाचे दुकोर या रान रेडे त्या सुवात वेताले आमच्या गाद्यांनी एकच रेडो जावं दी एक दुकोर देवान आपलो मात्र न्ही देवान इतलें प्रतिफळ आमकां दिलां की आमी वोंपल्याचे चड आमी ह्या वर्सा लोवला हांव देवाक अर्घा दिवन रिटीट करूंक आयला पळय उतार म्हणटकीर केंप्यांनी ग्रासिला नाश केला इम्पॉर्टंट न्ही हांव प्रत्येक तुमचें पीक जितल्या वर्साचें पीक हांव तुमकां भरतीक दितालो जितल्या वर्सा लुकसाण कितें जालां ताचे वर्त्या रितीन हांव तुमकां भरतीक दितालो म्हज्या मोगाचे न्हू देव विश्वासी देवा भरतीक दिवंक कळीत आसा जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 म्हणटकीर बरोवन वखदाच्या मापान हांव तुमकां फावो करतलो साम चॅप्टर 128 वर्स 2 अशें म्हणटकीर साम 128 वर्स 2 तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुकाच खावंक मेळटले सुख संतोष तूं भोगूंक पावतले हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळना त्या वेळार दोळ्यांत ते दुकां गळयते निराश जावन आसते कश्टान आसते त्या खातीर तुज्या वावराचे फळ तुकाच खावंक मेळटले तुज्या भुरग्याक खावंक मेळटले तर हांवें आनी तुवें कितें करूंक जाय उतार अशें म्हणटा की लेविटिकल चॅप्टर 19 वर्स 13 लेवी शास्त्रांत 19 वर्स 13 आमकां अशें म्हणटा की तुझ्या पेल्यांचे शोषण करिनाका तुझ्या पेल्यांचे शोषण करिनाका कामाक दोग कश्ट नाका पळय हांवें तितलें काम केलां तुवें इतलें करीचें शोषण करिनाका ताची वस्तू लुटी नाका तांची वस्तू लुटी नाका तांचो वावर लुटी नाका मुखार कामेल्याची मजुरी दिवंक सकाळ पर्यंत वाट पाटी घाली नाका तांकां पाटी घाली नाका ह्या म्हयन्यात सोपाक 2 म्हयने दिता म्हण पाटी घाली नाका तांकां तुज्या पागाची गरज आसा तांच्या घरा ती उपाशी पडटा त्या दाळारी कामेले तेची मजुरी त्याच सांजेर दी इवर कामेले तेची मजुरी त्याच म्हयन्यात दी तांच्या दोळ्यांत ती तुका गळयशी नाका कामेली तांच्या दोळ्यांत ते तुका गळयशी नाका आज कोणी तुका रीण दिला तांच्या दोळ्यांत ते तुका गळयशी नाका आज वावराचो प्रतिफळ तांकां फावो जावं दी त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू 17 करया कित्याक तुज्या वावराचो तुजो फळ तो खावंक मेळाचें जाला तुका सुख शांती समाधान भलायकी मेळाची जाला तुज्या कामाक कोण आसा तुज्या घरांत जावं फ्रो तुज्या कंपनीत जावं फ्रो प्रत्येक तरान तुज्या जाग्यार जावं फ्रो आज तांचो प्रतिफळ तांकां फावो कर तांकां कश्ट नाका परत उतर डिट्रोनॉमी चॅप्टर 24 वर्स 14 to 15 द्वितीय नियमान 26 वर्स 14 तावन 15 एकडी आम्ही वाच्या अशें म्हणटा की उतार तुझ्या भावामधल्या वा तुझ्या शहर आनी जियेतल्या विदेशा मधल्या दुबळ्या आनी गरजेवंता कामगारांचे शोषण करिनाका दुबळ्या या धाकट्यांच्या कामगारांचे शोषण करिनाका आनी काम करतले आमकां अशें आसा की तूं खंय काम करताय
त्या घरात इमानदारीन काम कर, तांचे चोरी नाका, इवन ती ना म्हणून त्रास काम करून धाव नाका, कित्याक पळयतलो देव आसा. साम 139 वर्स 1 2 3 4 म्हणटा की देव सगळे पळयता. कित्याक आज ताणी तुका 500 रुपये एक दिसाची कूल दिला आसला, त्या 500 रुपये तक देव पळयता म्हणून काम कर. जावं चड काम जाल्यार व्हड ना, कित्याक प्रतिफळ देव तुका दिता. इवन कोणा थंय कामाच्या तुमच्या हाताल कामाचे आसात, तांच्या कामाचो प्रतिफळ तांकां तुमी दिता म्हण बसोवन तांकां चीट करचे नाका. खंय म्हणे तांणी रडले वय जाल्यार देव पयले तांचे मागणे आयकता, तांच्या दोळ्यान ते दुकां पळयता. पळया इस्रायल परचेन इजिप्त गांवांत दोळ्यान ते दुकां गळयली, देवान तांची दोळ्यान ते दुकां पळयली न्ही गी, तर तो देव आमच्या दोळ्यान ते दुकां पळयता. मुंदरून मुखार आमी अशें म्हणटा की उतार, तुवें ताका ताची मजुरी तूं त्या तुज्या दिसा सांजे भितर दिवंक जाय. तुवें ताका ताची मजुरी त्याच दिसा सांजे भितर तुवें दिवंक जाय. मुखार, तो दुबळो वा तो तुजे मजुरेक राखून रावता. कित्याक तो दुबळो आनी तुज्या मजुरेक तो राखून रावता. कित्याक तो दुबळो पयशे आसले वयसर आमच्या घरा तो कामाक येना, तो दुबळो जाल्ल्या कारणां खातीर तुज्या मजुरेक तो राखून रावता. ना तर तो तुझे विरोध सर्वेस्परा बोब मारतलो, तो तुझे विरुद्ध सर्वेस्परा बोब मारतलो आणि तू अपराधी जातलोय. तो सर्वेस्परा मग तुझे विरुद्ध तो बोब मारतलो आणि तू अपराधी जातलोय. तू अपराधी जातलोय. जायते पटे म्हज्या मगाचे न्हू आमी बाजारात वेता, थंय वेता, सायबरे रिक्षा ड्रायव्हराक तशेंच जायते पटे 25 रुपये जाले वय जाला, जावं 23 रुपीज जाल्ले वय जाला, 2 रुपये तेणें पाटी दिशे तूं खंय वचून घेवन ये, ते म्हाका पडून वच, म्हजे 2 रुपये म्हाका दी, मुझे 2 रुपये मका दी. तो रिक्शा, मैडम नहीं है मेरा पास, क्या करूँ? ये काम करे 5 रुपये आप ले लो, 5 रुपये तू घे, ना मुझे 3 रुपये लुकसाण जाला ना. थोड्या पटे आम्ही 5 रुपये घेऊन वचूंक तयार आसा. तशें न्ही, आमचे 2 रुपये गेला रे ना. कित्याक कितले रिक्षा ड्रायव्हर बॉम्बे पळयला, ते सकाळी तो सांजचे काम करतात, मागीर खंयी नातात, थंय कितें हॉटेलांत जेवतात, होल नायट रिक्षा न्हिदतात, परतून ती रिक्षा साफ कर, ते रिक्षा कामाक वता. पळया आज कितले जावं टोमॅटो विकता, जावं आनी कितें कितले तांचे बागींग करता, बागींग थोड्या पयशे करता, ओके आमचे समय जसं करता, थोड्या पयशे सोडीतच ना आमी. म्हज्या मगाचे न्हू आमी कितें उदार जावया, कित्याक म्हणल्यार कोणाची कूल दवरचे नाका, कोणाचे रीण दवरचे नाका, कोणाचे देवे दवरचे नाका. देवा मुखार आमी खालती जावया. तो देव तुमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी. आमेन. म्हज्या मोगाच्या एक घडये मागया. आयच्या दिसा परतून दुसऱ्या दिसाच्या ह्या मागण्या भाग्य आसतना आज सगळ्या कामेलित्यां खातीर मागया. तुमी काम केल्या सुवातेर तुमचे पयशे कोणें फसयला गी, तुमकां कोणें रिणार घाला गी, तुमकां कोणें कश्टान घाला गी, ना कामां ते जायते तुमकां सतयते आसात गी, थोड्या पडे चंचल जावन काम सोडनच आसा गे, तूं थोडी सोसणी काय घे, शांत राव. देव तुका वंश सुबारतलो, देव तुका सकला पडोवंक दिवचो ना, तुज्या कश्टा तुजो देव तुज्या आदारा पावतलो. जेजू आज आमी मागता सगळ्या कामेलितां खातीर, सगळ्या वावरड्या खातीर, आज आमचे माग म्हणल्यार जण एकल्या काम नातल्या भावण्या खातीर, विजा खातीर राखून रावल्ल्या खातीर आज मागता सुमया. हे जेजू लाखांनी पयशे कष्टांनी त्यांनी भरला, तांची विजा तांकां प्राप्त जावं दी. तांचे अडकळ येता, अडचण येता, हिरार येता, सगळ्या भटकण येता, सुटका आनी सर्व प्राप्त. आज कोणा कॅन्सर आसा, डायलिसीस, कोणाचे ऑपरेशन आसा, कष्टांत आसा, दोळ्यांत दुखागळे ते आसा, जण एकल्यांचेर तुजी कृपा वते, तुज्या रक्तान नितळ कर सुमया म्हणून तुज्या परत मागता. आमेन. बघायचे न्हू आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार, सगळो म्हयनो देव तुमचेर आशिर्वादीत करूं दी. आमच्या खातीर कोणेय रडा नासतना सत्राय करा. त्या खातीर आज आमच्या अंडर कोणी कामाक आसा तांची कूल, तांची पोड, तांणी कितें जोडला ते तांकां दिया. तशें आमी कोणाच्या अंडर आसा जाल्यार खालतेपण आमी काम करुया. हे दीस तसो देव तुका कारभारी करतलो म्हणलें शाश्वत म्हणची आनी त्या देवाच्या पतीर दोन हो दीस आमी आराम करुया. सगळो मेळसो म्हयनो तूं लुकसाणांत सांपडचें नाय, सगळो मेळसो म्हयनो तूं कश्टाक वळख जावचें नाय. देव तुज्या पक्षाक आसा. मगाच्यान
तसेच आज महिन्याचं पहिलं शुक्रवार संचार इव्हांजलिस्ट मरोल सकाळी 10 वरांपासून 1:30 वरांपर्यंत विशेष आराधना मागणे मिसेस बलिदान. तसे फला महिन्याचं पहिलं शनिवार डिवाइन कॉल रेटेड सेंटर मुलकी सगळ्या दिवसाच्या एका दिवशी कन्व्हेन्शन सकाळी 9 वरांपासून 3 वरांपर्यंत या ओळा संख्या सांगा एकामेकाक समजे दैविस हावन एंटायर टीम त्या सोबत असलं सगळ्या महिन्याच्या आशीर्वादाकडे माग्या येवकरीचं हाक बोबन माग्या समयचे महान सकत आम्ही जण एकले अनुभव करूया. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एक बयन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा मुजे दू युकेंत आसा आनी ताका एनवायरमेंटल इश्यूजा खातीर 600 पाउंड्स बांदूंक सांगले. ताणें कितेंच करिना जाल्यारय ताका ते पयशे बांदूंक ती वत्ताय करनासली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली आनी ताचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावचे खातीर हांव सदांच 2:45 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं दिंबयेर पडोवन मागोन आशिल्ली आनी देवाचे दयेन आतां ताचे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यात. तांणी ताका 150 पाउंड्स बांदल्यार पुरो म्हणून तांणी सांगला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. प्रेज द लॉर्ड. आपोलीन पिंटो म्हणली बयन मुडुबिद्री हॉस्पिटलांत आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दोगांय दुवांच्या शिकाप जाल्ल्या नंतर तांकां एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ली आनी देवाचे दयेन आतां म्हज्या दोगांय दुवांक एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतल्यांक सर्वेस्पोर एक बद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. माला कॅस्टलिनो म्हणली बयन कारवारतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेक BCom 6th सेमिस्टरांत बरे मार्क्स मेळचे खातीर आनी बरे मार्क्स मेळोवन ताका MCom करूंक बरें सीट मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्ली आनी आतां देवाचे दयेन म्हजे दू 70% मार्क्सांत पास जाला आनी तशेंच ताका एक बरी सीट फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जानवयेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. आलेक्सिना म्हणली बयन कुवेटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पांयांत कठीण दूख आसली. म्हाका उठोंक आनी बसोंक सयत जायनासलें आनी म्हजें काम करूंक म्हज्यान साध्य नासलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार दीस आनी रात म्हणल्यार बरी हांव कळनासतना उसार नासली आनी आतां जेजून आपल्या अमोलीक रगतान म्हाका धुवन नितळ केलां आनी म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. साम चॅप्टर 41 वर्स 3. तो पिडेंत पडोवन हांतुळणार आसतना सर्वेस्पोर ताका आदार दिता. ताचे पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. प्रेज द लॉर्ड. बेलिंडा डिसोजा म्हणली बयन कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा फाटल्या 4 म्हयन्यांतावन हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्लीं. कितलीं कामां सोदल्यारय म्हाका कामां मेळनासलीं. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलीं. तशेंच सकाळींच्या मागण्यांत हांव कळनासतना भाग घेतलीं आनी उपरांत सदांच
2:45 वातावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं देवाक उलो मारून जेजू म्हाका एक काम फावो कर देवा म्हणून हांव मागोन आशिल्ली आनी एकच म्हयन्यांनी म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9:9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक बद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार.